फुगोड नासलेलो उंडो जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो करेक्ट पातोक नाशिल्लो तो मेंढरो राइट so fugod nasolo undo to so the bread is Jesus and the lamb is also Jesus come on okay आता जेजू बसलो सगळे आपल्या 12 शिसां बरोबर उंडो घेता आनी उंडो देवाक दिनवास दिता उंडो मोडटा आनी म्हणटा ई म्हजी कूड he is blending together Passover and the feast of unleavened bread together okay he is our Passover he is our unleavened bread ye moji code tumche pasot somor pochi asa unleavened bread he breaks it ani soglyang dita ani munta ye moja ugdasa khorat kide ugdasa khorat ki ao zauna sa tuje paskancho mendro tanga te kai sos molena magir ते कॉप घेता ते पात्र घेता देवाक दिनवास दिता ताचो रोस आसता ओके तो ताकाचो रोस घेवन जेजू म्हणटा हे म्हजें रगत तुमचे पासत वारवतलें हालेलुया हे म्हज्या उगडासा खोरात हालेलुया आनी हे भाशेन ते उंडो मोडटा जेजू उंडो मोडटा सगल्यांक दिता आनी त्या कप सगल्यांक पिवंक दिता आनी म्हणटा उगडास करात ऑलरायट नाव लिसन त्या दिसा जेन्ना जेजू ये कप घेता आनी हो उंडो घेता तेन्ना इट वॉज द 14th of निसान 14 तारीख जावन आसा निसान त्या म्हयन्याची ओके जुदेवांचो कॅलेंडर कॉमेस जाता त्या म्हयन्यान सान आनी तांचो दीस कॉमेस जाता तेंची सांजे सान okay so now that is when the 14th started that is when that same day come on people you pray you got to get this revelation that same day that same evening the lamb had to be slain right 14 तारखेपासून तो मेंढरो दवरूंक जाय आसलो 14 तारखेर सांगे तो मारूंक जाय आसलो रायट सो जेजू ख्रिस्त त्या दिसा 14 तारखेर निसानाचे त्या दिसा शिसा बरोबर आपलें जेवण शेवता आनी मागीर त्या दिसा जुडास ताका विकून दिता जेसमानीच्या मोल्यान डू रिमेंबर दॅट ओके मागीर जेजू दवरून वतात आनी पिलाताशीन वता आनी तीच मनशां जाणीन ताका म्हणलेलें होसाना होसाना इन द हायेस्ट ब्लेस्ड इज ही हू कम्स इन द नेम ऑफ द लॉर्ड तीच मनशां म्हणटा ताका खुस्सार मारा हालेलुया पूण तांकां खबर नासली की हो जावन आसलो देवाचो मेंढरो म्हूण दे डिड नॉट नो एनीथींग जेजू आमच्या लागीं उलयता हालेलुया तांकांय खबर नासलें की तो मेंढरो म्हूण ताणें म्हणलें ताका खुस्सार मारा आनी पिलात ताका जर्मन मारूंक व्हरूंक लायता आनी जेजूच्या आंगाचेर ते जुदेव लोक जर्मन मारतात फॉर्मड मारतात they scourge him and they beat him they are going now to slaughter the lamb त्याच वेळार come on now the Holy Spirit is going to minister to you now त्याच वेळार त्या सांजेच्या वेळार सगळे जुदेव लोक आपल्या घरांनी एक मेंढरो घेवन ते मारूंक आसलेत कित्याक ह्यो उत्सव तांचो आदी सावन आतां लेगून कंटिन्यू आसलो चालू आसलो इजिप्तान ते जे घडलोलें ते जेजून देवान सांगलेलें तांकां एक कंटिन्यू दवर ही चाल तुमची कंटिन्यू दवरात उगडास आसा जेन्ना जुजे आनी मारिया जेजू घेवन आपल्या कुटुंबाक घेवन जेरुजालाक वेताली कित्याक देवाक भेट करूंक मेळटाली कितें भेट करूंक मेळटालें थंयचो सगलो लोक वर्साक एकदां जेरुजाल्याक वेतालो यू नो दॅट सॉंग पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुजाल्याक या वर्साक एक पावटी एक हे सगळे कुटुंब एक मेंढरो एक फामील एक मेंढरो घेवन थिंगा वेताले आनी मेंढराचे ते जीव काडटाले कित्याक हे मेंढरो मेल्या उपरांत ताचे रगत वारयल्या उपरांत त्या कुटुंबाक सुटका मेळटाली कम ऑन नाव डू यू रिमेंबर जोसेफ एंड मेरी वेंट with Jesus and the rest of the family to Jerusalem उगडास आसा जंय जेजू सांडलोलो तेन्ना कित्याक लागून सांडलोलो तो कित्याक ती जेरुजाल्याक गेलेली जेरुजाल्याक हो उत्सव आसलो पास्कांचो the Passover festival was going on and now या दिसा on the 14th of Nisan या दिसा सगळीं जाणां सदांचे भाशेन आपले सवय जशी असली ती सगळी आपल्या घरांनी एक मेंढरो मारपाक आसली आनी तो मेंढरो खावपाक आसली त्या सांजेच्या वेळार
And त्यांचो सांजेचो वेळ, they had 2 evenings. One is at 3 p.m., one is at 6 p.m. Between 3 to 6. At 3 o'clock they had to bring the lamb and kill it. And by 6 o'clock they had to eat the lamb. Listen, listen. 3 जाता म्हणसर ताणीन त्या मेंढराचो जीव काडूंक जाय आसलो आनी सूद जाता म्हणसर ताणी तो मेंढरो शेवूंक जाय आसलो. Hallelujah. Listen now. आनीक जेजूक जन्मोन मारल्या उपरांत, जेजूच्या खानार खुरीस दिल्या उपरांत ते थिंगासर वता आनी घरा लागीं तांची तयारी चलता मेंढऱ्याक मारपाची. कित्याक तांचे पातकाचे बॉक्सणे जोडून घेवपाची घरा लागीं तांची तयारी चलताली. पूण हांगासर ह्या मेंढऱ्याक मारूंक, जिवेशी मारूंक वताले, पूण कोणाक खबर नासली ओ जावन आसलो देवाचो मेंढरो म्हूण. हालेलुया. सांजेच्या वेळार जेजूचो जीव काडूंक येताले. ते सांजेच्या वेळार ती पास्काची परब करताली. पास्काच्या मेंढरो थी खावंक आसलीं, शेवंक आसलीं आपल्या आपल्या घरांनी. हालेलुया. आनी जेजूच्या खानार वो खुरीस घेवन जेजू जेन्ना दोंगर चडटा आनी जेन्ना जेजू खुर्साचेर ते खिळायतात त्या वेळार when they crucified Jesus आनी जेन्ना जेजू त्या खुर्साचेर उमखळूंक लागलो तेन्ना जेजूच्या आंगांतले सगळे रगत वेताले. जशें त्या मेंढराचे रगत ती आपल्या घरांनी वारोंक जाय आसले आनी ते भाशेन घेवन ते आपल्या उमऱ्यार लावपाक जाय, पूण मेंढराचे सगळे रगत वारयल्या बगर त्या मेंढराक तेणीन खावंक जायनासलो. तेच भाशेन जेजूक ह्या देवाच्या मेंढऱ्याक त्या खुर्साचेर चडयलो आनी ह्या देवाच्या मेंढऱ्याक जेजूक ताणीन खुर्साचेर खिलावन ताचो जीव काडलो. त्या जुदेवानी न्हय पूण आमच्या फातकांनी ताचो जीव काडलो. एक इनोसेंट मेंढरो आमच्या फातकांक लागून मरोंक जाय आसलो. तेच भाशेन ओ इनोसेंट देवाचो पूत पातोक नासलेलो मेंढरो, जशें त्या आदल्या तेंपार देवान सांगलेले कोत नासलेलो मेंढरो घे, दादल्या लिंगाचो तेच भाशेन कोत नासलेलो मेंढरो जेजू जावन आसलो. हालेलुया. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, वन थिंग आय वॉन्ट टू मेक इट क्लियर. जुदेव लोकांनी जेजूक मारूंक ना, पूण तुज्या आनी म्हज्या फातकांनी जेजूक खुर्सार मारलो. Come on, are you there with me? जुदेव लोकांनी ताका खुर्सार मारूंक ना, पूण तुज्या आनी म्हज्या फातकांनी जेजूक खुर्सार मारलो. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हालेलुया. इस्रायलाची पोरजा देवाची पोरजा जावन आसा, तांकां आमी केन्नाच कितें वायट म्हणूंक जायना, तांचेर आमी शिराप घालूंक जायना. देवान सांगलां जी कोण जेरुसलेमाक इस्रायलाक ब्लेस करतली हांव तांकां ब्लेस करतलो, जी कोण तांकां शिराप दिली हांव तांकां शिराप दितलो. सो इस्रायलाक आमी ब्लेस करूंक जाय, इस्रायल गांवांक आमी ब्लेस करूंक जाय, जुदेव लोकांक आमी ब्लेस करूंक जाय, तांचे शिराप घालूंक जायना. हालेलुया. हालेलुया. सो जुदेव लोकांनी जेजूक मारूंक ना, तुज्या आनी म्हज्या पातकांक लागून ताका मारलो. हालेलुया. सो जेजू खुर्साचेर उमकळटना त्या वेळार जाय तें घडलें आनी जाय तें जेजू त्या वेळार उलयलो. घरा लागीं तांची तयारी चलताली. ताणीन मेंढरे हाडलेलेत एका घरांत. सदांचे भाशेन त्या मेंढराचो जीव काडटले. कित्याक ह्या मेंढराचें रगत वारयल्या उपरांत. नाव दीस लॅम्प दे हॅड टू टेक इट टू द temple and kill it. Okay, then they had to bring it home and eat it. So ते मंदिरान वतालेत आनी सगळ्या त्या मेंढऱ्याचो जीव काडटालेत आनी मागीर ते घरा येतालेत. ओके, नाव लिसन. जेजून जायते म्हटलें खुर्साचेर उमकळटा आसतना, पूण एक वस्त जेजून म्हणली. ही सेड इट इज फिनिश्ड. कितें म्हणलें? सगळें संपाडलें. मिनींग it is finished, meaning it is completed. Okay. And he gave up his ghost and he said, Father, into your hands I commit my spirit. Tujya hatant हांव म्हजो आत्मो दिता. Listen now. देनपारच्या 3 वरांचेर हें घडलें. जेजून आपली मान बागयली. मुणगे ताणेन बापाची कशी येस म्हणली. Then he said, it is finished. Why did he say that? Listen carefully. त्या सिनेगॉग ओ त्यांच्या मंदिरान अशें जातालें. सगळे लोक आपले मेंढरे घेवन येताले आनी थंयसर त्या मेंढऱ्याचो जीव काडटाले. 1, 2, 3, 4, 5 सगळे एक कुटुंब
निमाणो मेंढरो मारल्या उपरांत तो मा याज्ञीक ही उतरां म्हणटालो, इट इज फिनिश्ड. मुणगे इट इज कंप्लीटेड. डू यू अंडरस्टँड? निमाणे फामिलीचो मेंढरो मारल्या उपरांत तो मा याज्ञीक त्या मंदिरांतलो म्हणटालो, सगळे संपादले म्हणजे कंप्लीट जाले, आतां तुमी घरा वचून तुमचे मेंढरो शेवात. ओके, यू गेट इट? सो ऑन दॅट क्रॉस when Jesus was hanging there, कष्टवतालो जेजू तेन्ना, आपले रगत तुका आनी म्हाका लागून वारोयतालो तेन्ना 3 वरां जालोलीन. हालेलुया. 2:12 ताका खुर्सार मारून खोमेस खोलले. 3 वरांचेर एक्झॅक्टली at 3 o'clock, एक्झॅक्टली 12 वरां till 3 वरांचेर जेजू खुर्साचेर उमखळ्ळो. 12 वरां till 3 वरां पासून जेजू खुर्साचेर उमखळ्ळो आनी त्या वेळार आखोच काळोख जालो. देर वॉज डार्कनेस ऑन द फेस ऑफ द अर्थ between 12 o'clock till 3 o'clock in the afternoon. And he was not crucified on a Friday, he was crucified on a Wednesday. He was hanging there from 12 o'clock till 3 o'clock. 3 वरां जेजू खुर्साचेर उमखळ्ळो. कष्टवतालो तुका आनी म्हाका लागून. ह्या मेंढऱ्याचो जीव येतालो. He was hanging on that cross. You know, he was hanging. ये वाटेन खिळो आनी ये वाटेन खिळो तुका लागून आनी म्हाका लागून. ताच्या पांयाचेर खिळे मारलेले असले, ताच्या आख्या आंगाच्यो वाद्र्यो जाल्ल्यो, ताचे कुशींतले सगळे रगत व्हांवताले. एवरीवेअर देर वॉज ब्लड. जीसस वॉज कवर्ड इन ब्लड. द लॅम्प ऑफ गॉड वॉज कवर्ड इन ब्लड. ही वॉज हँगिंग ऑन दॅट क्रॉस. यू नो, ही हॅड टू ब्रीथ लायक दीस. जितले पावटी ताची कूड अशी जाताली. ताची दोनूय हाडां ए साइडीन दोनी हाडां निखोलोलीन. His bones had come out of joint because he was hanging on that cross. And every time he was saying, तितले पावटी आंगासर ताका दुखताले, ताचे पांय दुखताले, ताचे सगळे आंग दुखताले. 3 वरां तो वळवळ्ळो त्या खुर्साचेर. एक्झॅक्टली 3 o'clock. आनी एक्झॅक्टली 3 o'clock ज्या वेळार सगळीं जाणां मेंढरे मात्तालीं, त्याच वेळार जेजून आपलो जीव दिलो देवाच्या हातान. फादर, into your hands I commit my spirit. I give up my spirit. I lay down my life. जेजू कितें म्हणूंक सोदतालो? when he bowed down his head, तो कितें म्हणूंक सोदतालो? कोणेन म्हजो जीव काडूंक ना, पूण हांव म्हजो जीव म्हज्या मेंढऱ्यांक लागून दिता. कित्याक हांव जावन आसा बरो गवळी आनी म्हज्या मेंढऱ्यांक लागून हांव म्हजो जीव दिता. सो जेजू मान पगावन म्हणलें, बापा तुज्या हातांत म्हजो जीव घालता. त्याच वेळार he gave up and said, it is finished. मुणगे ये 3 वरांचेर ती मेंढरो मात्तालीं घरा लागीं. सो जेजू सांगोंक सोदतालो, हांव जावन आसा तो पास्काचो मेंढरो. हांव म्हजो जीव म्हज्या मेंढऱ्यांक लागून दिता, म्हज्या शेळयांक लागून दिता. I gave up. That's why he gave up the ghost. Do you understand? He gave up his spirit. And why exactly at 3 o'clock? To show you and me that Jesus Christ is the Lamb of the Passover. Come on people, Jesus Christ is the Lamb of the Passover. तो जावन आसा पास्काचो मेंढरो. That's वेळार he gave up and said it is finished. Now why he said it is finished? Because Jesus is our high priest, just as the high priest. So मायात्निक तांचो ते मेंढरो निमाणो मेंढरो मारल्या उपरांत म्हणटालो सगळे संपाडले. तेच भाशेन जेजून म्हणलें सगळे संपाडले. म्हणगे हांव जावन आसा तो मेंढरो, तो निमाणो मेंढरो.
आनीक तुका मेंढरे मारपाची गरज ना, तुका आनीक बोकडे कातरपाची गरज ना, तुका आनीक खोम्याचे रगत पाडक्यांचे रगत वारोवपाची गरज ना. हांव म्हजो जीव दिता म्हजे पोरजेक लागून. हांव जावन आसा तो मेंढरो. इट इज फिनिश्ड. Don't you understand? Don't you understand? Nobody took his life. He gave his life for you and me. No one took his life. कोणे ताचो जीव काडूंक ना. ताणें जीव आपलो दिलो तुका आनी म्हाका लागून. आपणें बलिदान केलें आपले कुडीचे तुक्या आनी मोश्या पातकाक लागून. आनी म्हणलें इट इज फिनिश्ड. म्हणजे आनीक तुका सॅक्रिफायस करची गरज ना. मेंढऱ्याचें बलिदान दिवची गरज ना. कसलेंच बलिदान नाका म्हाका, कित्याक हांवें म्हजे जिवाचें बलिदान दिलें. तो जावन आसा आमचो हाय प्रिस्ट, आमचो महायात्नीक. तो जसो महायात्नीक त्या गाबऱ्यान भितर सोदतालो आनी सोड पृथ्वीदार देवाची पुजा करतालो, जसो तो महायात्नीक मेंढऱ्याचें रगत घेवन त्या गाबऱ्यान भितर सोदतालो, त्या फोड्ड्या भितर वेतालो. थंयसर ती आड पेट आसली आनी त्या मेंढऱ्याच्या रगतान देव आपली काकुतीची नदर घालतालो आपल्या भुरग्यांचेर त्या रगताक लागून. तेच भाशेन जेजू आमचो महायात्नीक मेंढऱ्याचे आनी बोकड्याचे रगत घेवन न्हय, पूण आपले खाशा रगत घेवन बापाशीन गेलो आनी स्वर्गीची वाट आमकां उक्ती करून दिली. आनी तुका आनी म्हाका कसलेंच आनीक बलिदान दिवची गरज ना. जेजूचेर जी विश्वास दवरतात, जेजूच्या रक्ताचेर जी कोण विश्वास दवरता, तांच्या घरान वायट येवचें ना. हालेलुया. जशें त्या पास्काच्या वेळार ताणीन त्या मेंढ्याचे मांस मागीर खावंक जाय आसलें. 3 वरांचेर तो मेंढरो मारूंक जाय आसलो. 3 ते सांजेचे 6 पर्यंत तेणीन वेगळी वेगळी ते मांस खावंक जाय आसलें. उमेर नासलो उंडो घेवन आनी कोडूक भाजी घेवन, ती कोडूक भाजी म्हणजे सफरींग, कोश्ट जेजूचे आनी कोश्ट तुझे. तू सोंसताय आनी खाताय. माय गॉड, तू सोंसता तेन्ना ती कोडूक भाजी खाल्लेल्या भाशेन बीन बेश्टी ती कोडूक भाजी खावंक जाय नासली. उमेर नासतना उंडो घेवन ती भाजी खावंक जाय आसली. तुका आनी म्हाका बेश्टेत ते सोसूंक धाडूंक ना देवान. जेजू आसा तुज्या बरोबर. तो जावन आसा उंडो जेन्ना तू ही कोडूक भाजी खाता, म्हणजे जेन्ना तू ते सोंसता, जेजू तुज्या बरोबर आसा. Do you understand? जेजू तुझ्या बरोबर आसा. हाका लागून जेजून म्हणलें, जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता, म्हणजे कितें मांस खाता म्हणजे कितें, म्हणजे जितले पावटी तूं म्हणटा जेजू जे बलिदान तुवें म्हाका लागून दिलां ताचेर हांव विश्वास ना. हांव बावाट ठेवता जेजू. म्हजे कश्ट तुवें व्हेले, म्हजे पातक तुवें व्हेले, तुजे कुडीचेर जेजू तुवें जेवण व्हेलें म्हाका लागून. फर्मण मेवलें तुका जेजू. जेन्ना आमी हें सोत मानता तेन्ना आमी त्या मांढऱ्याचे मेंढ्याचें मांस खाता. आनी जितले पावटी आमी ताच्या पवित्र रक्ताचेर विश्वास दवरता आनी म्हणटा जेजू तुजें रगत म्हज्या पातकांक लागून वाडयलां, तितले पावटी आमी जेजूचें रगत पियेता. He didn't say, bring him on that altar and cut him into pieces again. ताडे म्हणोंक ना म्हाका आड आनी त्या आल्ताराचेर कार आनी म्हजे कुडके कोर ना, अशें म्हणोंक नासलें जेजून.
He said, eat my flesh and drink my blood. You will have everlasting life. जो कोण म्हजे मांस खाता म्हजे रगत पिता ताका सासणाचें जीवित मेळटा. म्हणजे तो जावन आसा आमचो मेंढरो. ताचेर आमी विश्वास दवरून जाल्यार ताच्या मांसा रगत उदेशी आमकां सुटका मेळटा. कसलें गाडयेपण आमचेर लागचें ना. कसली स्पिडा आमचे भितर उरची ना. मरण आमच्या घरान येवचें ना. सासणाचो उजो आमकां लागचो ना. हालेलुया. आमकां जीवित मेळटलें. जीवित मेळटलें. लायफ. जसो एक मेंढरो आपली मान बगावून वेता. आपलो जीव काडटा तांचेशीन आपली मान बगावून येता. तेच भाशेन जेजून आपली मान बगावली त्या खुर्साचेर. जसो एक मेंढरो कालतो आनी विनम्र तो जेजू खालतो जालो. एलोई एलोई लमा सबक्तानी. My Father, why you have forsaken me? He became helpless that you may get his help. जेन्ना तुका असले दीस येता तुजेर मुशा देवा म्हाका तुवें कित्याक सांडला. तुवें उगडास करचे खातीर की जेजूनय तेंच भोगलां आनी तुका आतां भोगची गरज ना. जेजून सांगला हांव तुका केन्नाच सोडचो ना. हांव तुका केन्नाच सांडचो ना. हालेलुया. जी कोण ताचेर विश्वास ता ती सस्नांक जिवी उत्तोलीन. My God. He said it is finished. Why are you struggling? He said it is finished. The last lamb is killed forever. निमाण्या मेंढराचे रगत वारोयले. सांजेच्या दनपारच्या 3 वरांचेर जेजून आपलो जीव दिलो. 12 वरांतील 3 वरांपासून जेजू खुर्साचेर उमकडलो. But deliberately, purposely, he gave his life at 3 o'clock to show the world that he is the lamb of the Passover. After him, there is no need to cut any more lambs for sacrifices. You can cut a lamb and have a feast in your house, but don't cut a lamb as a sacrifice for human sin. मनशाच्या पातकांक लागून मेंढरो कातुरपाची गरज ना. गाडयेपण करपाची गरज ना. देंवचारपण करपाची गरज ना. कोंब्याचे रगत वारोवपाची गरज ना. बोकडो मारची गरज ना. जेजून आपलो जीव दिलो. ताचे रगत सगळ्या वन पदवेचे जावन आसा. हालेलुया. No other blood but the blood of Jesus. Only the blood of Jesus. You know, it's not about your sacrifices. पूण जेजून म्हणा मोजेर विश्वास दवर. जो कोण मोजे मांस खाता मोजे रगत पियेता ताका सासणाचें जिवीत मेळटलें. He that eats my flesh and drinks my blood, meaning those who believe that I did this for you, you will have everlasting life. Only believe. No need of any more sacrifices. Exactly on the 10th of Nisan, Jesus went to Jerusalem. The lamb went himself. मेंढरो आपूण गेलो. तांच्या घरांनी ताणीन मेंढऱ्याक विचून काडून व्हरचो पडटालो. पूण हो मेंढरो आपूण गेलो जेरुसल्याक. ताच्या आनी जाय ताणी सांगलेलें ताका. ताच्याच घरच्यांनी ताका सांगलेलें वच जेरुसल्याक वच. जुदेयान वच जेरुसल्याक वच. म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. अमक्याच वेळार जेजू गेलो. कित्याक? तोच तो बरोवपी ह्या पवित्र शास्त्राचो. तोच तो दिवपी ते मनामेत. तोच तो उलोवपी मोजेसा कडेन. तोच तो धाडपी ती खास्त इजिप्ताच्या गांवाचेर. तोच तो विस्मितां करपी. ताणें बरयलेलें तेच उतर तो दवरूंक शाती पावूंक. He wanted to fulfill that prophecy. On the 10th of Nisan, the lamb had to be brought and Jesus went. Understand? On the 14th day of Nisan, the lamb had to be slaughtered in the evening. On the 14th day, Jesus was killed. At 3
o'clock they had to cut the lamb. At 3 o'clock Jesus deliberately gave up his spirit, saying that I am the Lamb of God who takes away the sins of the world. Sausarache pato kattato mendrato. 3 o'clock till 6 o'clock they had to eat the flesh inside. They had to roast it on a fire and they had to eat it very fast. You know how they had to eat it? They had to eat it dressed up. Neson tanin toyar आपली वण घालून नेसोन तयार जावन तेणी वेगी वेगी खावंक जाय आसलें. त्या इस्रायलाच्या लोकांनी कित्याक जेन्ना मरण येतलें तेन्ना सगळ्याक कन्फ्युजन जातलें तेन्ना हांव तुका सुटका दितलो. म्हज्या मुखार भाव भयणीनो, सगळ्यांनी आमी तयार रावपाची गरज आसा. जीं कोण मेंढराचें मांस जेवतात आनी ताचें रगत पियेता मुणगे, जीं कोण जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरता, ऑलरेडी तुमच्या आत्म्याची तयारी जाल्या. खंयच्याय वेळार जेजू येतोर तूं तयार आसा. हालेलुया.